जाण कन्सल्टंट कित्याक नेमलेले आसात आनी तांकां पर our तुमी 1 कोटी वयर पयशे हे दिले कित्याक तुमी नेमले तेवूय आमकां रिप्लाय दी. तुमी जे सजेशन दिल्ले आसा, तुमी जे प्रश्न विचारला तेजेर ऑलरेडी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा जाल्ली आसा आनी ते आमी एग्जामिनेशन थरली करतले. कोण आनी तुमचे कन्सल्टंट 3 जाण घेतल्या पर our, पर our हांवें पयलींच पळयता कितें पर our तुमी तांकां 1250 रुपये दिता पर our. Speaker sir 3 जाणांक आनी तेंचे कितले यूज तुमी केले, कितले वरां तेंचे कडेन तुमी कन्सल्टन्सी घेतली, कितले पयशे दिले. ह्या खर्च जो जाला 1,15,36,860 हे KPMG consultant दिले. मुख्यमंत्री हेजेर ऑलरेडी मुख्यमंत्रीन सांगला हेजेर एग्जामीन करपाची गरज आसा. मुख्यमंत्रीन कितेंच सांगलें ना, मुख्यमंत्रीन केन्नाच सांगलें ना की हे चल्लां तें सारकें चल्लां काय चल्लां तें तेजेर एग्जामीन जावपाचें ना. हें एग्जामीन करपाक म्हणून आमी ऑलरेडी ठरयल्लेंच आसा आनी प्रोसेस तरी बी आसलें 28,000 कितें आहा की 8,666 तुमी सांगलें परत एकदां सांगता जाला फक्त इतलेंच. स्पीकर सर म्हणजे तुमी कन्सल्टंट घेवन तेजो उपयोग कितें? आमकां जॉब क्रिएट जायना, आमचे लोक बेकार आसा. 28,000 तुमी जस्ट तुमी हे पावले 3,000चेर 28,000 खंय? स्पीकर सर हे कन्सल्टंट तुमकां हेजे एडवायस दिवना बाबा इतले जातले म्हणून. सो आमचो इंट्रस्ट IPB सुरू करण्या फाटीमागचो आसलो तो इन्वेस्टमेंट गोंयान येवची, त्याच बरोबर एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जावचें हाज्या खातीर आसा. आमी अजुनूय पूर्णता ओपन आसा त्या विशयाचेर. इन्वेस्टमेंट येवन जाता तितके बेगीन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जावपाक जाय ह्या विशयाचेर सरकार ओपन आसा. एग्जाम्पल दिता तुका की आतां Venkat Rao infra project private limited propose employment कितले? प्रपोज एम्प्लॉयमेंट 200 आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेटेड कितले? 25. पण स्पीकर सर हे तुमी एम्प्लॉयमेंट हें करता, क्रिएट करता, जॉब क्रिएट करता आनी कितें करता, पूण असल्यांनी कशें म्हणल्यार कित्याक जावना? रिजन कितें? इन्क्वायरी करपाचो हांगा प्रयत्न येतना म्हायती काडुया कितें खातीर तेजे प्रश्न कितें जाला, MVRाचे कितें प्रॉब्लम जाल्लो आसा तें निश्चीत हांव म्हायती काडटा आनी तुमकां हांव इन्फॉर्मेशन दिता. पूण त्याच बरोबर स्पीकर सर हांव एक सांगूंक सोदता, हांवें एक सांगूंक सोदता की गेले कांय दीस आमचे नवे सेक्रेटरी आयिल्ले आसा इंडस्ट्रीज, आमचे चीफ सेक्रेटरी आसा तेंचे कडेन चर्चा आमची चालू आसा, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा चालू आसा की हे जे IPB जे आहा अँड डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्री हे सिंक्रनायज करून की कशें फुडें व्हरप, हे जे सिंक्रनायज करून खुबशे कडेन कांय गोश्टी करेक्ट करपाची गरज आसा आनी हे निश्चीत आमी करेक्ट करतले. 1 मिनिट.